आणि पुताची आणि प्रभू नावे आमेन. सर पदवेला देवा आम्ही वखाणुया आणि आपल्या सर शक्ती प्रेरतली आपले पुरवले ग्रेस केले आणि मनशाक वमाशी करून तातली उत्पन्न आपल्या जिविताचे पोषण करच्याक ती मनशाची आदीन केली देवाक ताच्या उदारपणा खातीर वाचताना वर्तमान सांगलां तशें पयले देवाचें राज आनी ताजें नितिवंत आमी सोदुया तेन्ना सगळें आमच्या गरजांक जाय तें आमकां फावो जातलें. उत्पत्तीचें पुस्तकालें वाचप देवान म्हटलें जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं बियां गितां झाडां आनी बियां आसलेलीं फळांचें रूप जमनीर उत्पन्न जावंक आनी तशेंच जालें. जमनीर वनस्पती उत्पन्न केली जिन्सां भाशेचीं बियां गितां झाडां जालीं आनी तशेंच जिन्सां भाशेचीं बियां आसलेलीं रूप जालें हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हटलें पळयात आख्खी पृथ्वी वयर बियां आसली चड झाडां आनी बियां आसलेलीं फळां गितां रूप तुमचें जेवण पसणाक हांव तुमकां दितां आनी सगळे रानवटी जनावरांक ओतरावेल्या सुकड्यांक आनी सगळेवेल्या सरपटून भोंवत्या शेवण्यांक हांव सगळी वनस्पती काम दितां आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें सगळें देवाक पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. देवाचें उतर देवाचें बरें प्रार्थया. सरेस्परा पवित्र बापा मनशांक पृथ्वीर वावर करून तेचें संरक्षण करूंक तुवें फरमायलें तर तुजे मुखार सरपटून हांवें मागता सदांच सुबाम पीक आनी दादोशी फळां उत्पन्न उदारपणान आमकां दी. वाऱ्या वादळां सांग कोरव्या पावसान सांग आवरा बुट्टेन सांग शेतां पाटां आनी बियां फळाक कांयच वायट जायनासतना आमी वपलेले बी आनी रोयलेल्यो रोपयो बरे भाशेन वाडून शुभाम फळ मागता त्याच क्रिस्तांव आमच्या सुदारपी आमेन. देवा मोच्या आदाराक तूं पाव मोगाल भावा भयणीनो आयज आमी साल्वादोर साहेबाचे परबेक तयारी करतना ताच्या मानाक आमी हे वेस्पर्स करता. आयज आमी मागुया पवित्र फामील सेंट सेबास्टियन तोर्दा आनी बाडे ह्या समुदाये पासत. आयचो विशय जावन आसा देवाची पेकोवणी घेवया जेजूक गोवाय दिवया. आमचो देव काकलुतचार आनी दोयाल ताचे काकलुतीक बावाटान उलो मारतल्यांक तो रित्या हातांनी धाडिना. पातकाक लागून घायल जाल्ल्या मनशांक
तो काकलुतीन वेंगोयता आनी पेकोणी फावो कोत्ता. तो आमकां कुडीची तशीच आत्म्याची पेकोवणी दिता. आयज आमकां कुडी आत्म्याची पेकोवणी मागतना आख्या संवसाराक कोरोना व्हायरस पिडा जाल्ल्या भावा भयणांक पेकोवणी फावो जावंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. पळय भावानो, दोनया देवाक दिनवासुया आनी वाखाणुया, कित्याक ताणें आमकां सगल्यांक रोसल्यात आपल्या सारकी. सदोस आमी देवाक दिनवासूंक जाय. देवान आमकां उपोट ढेण्यांनी भरल्या आनी आयज आमी शेवटाक पावता साल्वादोर साहेबाच्या हे प्रार्थना करपाक. साल्वादोर साहेब संवसाराचो सोडवणदार धोनी आनी पाठशाय. थोड्या वेळार आमी दिनवासून खेरीतपणी आर्गां दिवया आनी आयच्या खेरीतपणी आमी मागता इंटेन्शन आमी बॅप्तिस्ता त्रिनाद आनी तांच्या कुटुंबा पासत दोनूय देवान आनी साल्वादोर साहेबान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक आनी कुटुंबान साबार देणी फावो सांग. परदेसान वावुरतल्या तांचेरय आशिर्वाद घालूंक आनी सगळ्या आमच्या सालोयच्या फिरगोसकारांक आशिर्वाद आनी भलायकी दी म्हूण मागुया. आनी तेच परी मारिया सिसिलिया डिसोजा तेच्या वत पासत मागुया. ह्याय कुटुंबा पासत आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. आनी सगल्यांक आमकां दोनूय देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी सगळे पिडेंतले आमकां फिकोवणी दी म्हूण ह्या मिसा भेटेन मागुया. साल्वादोर साहेबाचे परबेक वेस्पस. पयले प्रतिगान शांती कोरपी अशें ताका नांव दितली आनी ताचें राज सासनांक तोखतलें. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो, वाखाणणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात आता आनी सदांकाल. सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. उदेंतान उस्तंती पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. सगळ्या राष्ट्रा वयर सर्वेस्पर, मोळबा वयर ताची महिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा. आपले उंच सोदरे चडून बसला. उस्तान बडो घालून तो पळयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. खालत्यांक दोनींतलो उबारता. चोरबड्यांक शेणांतलो वयर काडटा. खुरा बरोबर ताका जागो दिता. आपले परजेच्या खुरा मदें ताका बसयता. वांसले बायलेक भुरगीं बाळांची आवय करून आपल्या घरान दादोशी कोत्ता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांकाल. आमेन. शांती करपी अशें ताका नांव दितली आनी ताचें राज तोखतलें. दुसरें प्रतिगान राज शासनाचें राज. सगळे राजा ताची सेवा कोत्तले आनी ताचो हुकूम मानून घेतले. सोमेस लोकांनो, देवाक वाखाणात. सर्व पुरुषांनो, ह्या वेग नांवाडात. मोगाची ताची थीर कशी. तोयाल आमचो देव शासनाक विस्वाशी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांकाल. आमेन. ताचें राज शासनाचें राज. सगळे राजा ताची सेवा कोत्तले आनी ताचो हुकूम मानून घेतले. प्रतिगान तिसरो जेजूक दिल्लो आसा अधिकार आनी महिमा. सगळो लोक आनी कुलां आनी राष्ट्रां सदांकाल ताची सेवा कोत्तली. जीव काडलेल्या मेंढराक पदवी ग्रेस्काय शक्ती सानवाय. महिमा स्तुती वंदन सासना. सर्वेस्परा आमच्या देवा तुका स्तुती पदवी महिमा. सगळ्यो वस्तू रोसल्या तुवें
तुझे कुशीन सर्वेस्परा नासले तितले सोलमांग आयले. कोवळो घेवन शिके फोडूंक तुकाच फावो देवा मेंढऱ्या, कारण तुका जिवेशी मारलो आनी तुझ्या रोगतान तुवें मनशा कुळाक तारून सोडले. सोल कुळांच्या, सोल भासांच्या, सोर पुरुषांच्या, सोर राष्ट्रांच्या इस्पा भायल्या मनशांक तुवें तुझ्या रोगतान सोडून काडली. सर्वेस्पराक जिखून दिली. देवा चाकरी सोदांच करूंक याज्ञिकी कुल उबें केलें. पृथ्वेर तिणें राजवट चलोवंक राजकुल तुवें रचून हाडलें. देवा मेंढऱ्या मनशांक तारता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. जेजूक दिलो आसा राजाचो अधिकार आनी महिमा. सगलो लोक आनी कुळां आनी राष्ट्रां सदांकाल ताची सेवा करतली. प्रार्थया. सर्वेस्परा तुझ्या चाकरांक पाव. तुका उलो मात्तल्यांक सदांच दुलोबायेन भागय. तुवें आमकां रुचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. उपकार आमकां कर म्हूण मागता. आमच्या सभयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. जेरमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेली वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, त्या काळार इस्रायलाच्या सगळ्या कुळांचो हांव देव जातलो आनी ती म्हजी पोरसां जातली. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तलवारींतली वाटोवली तांकां अरण्यान बोगसोणें मेळ्ळें. इस्रायल आपल्या विसवाच्या जाग्यार वेता. पयस जावन सर्वेस्पोर ताका दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला आनी म्हज्या मोगाक हांव तीर रावलां. इस्रायलाचे आंकवारी हांव तुका अनेकदां बांदूंक वेता आनी तूं बांदून येतली. नव्यान शिंगारलोली कुशाल करतल्या बरोबर आनी एक पावट ढोलकी घेवन तूं नाचूंक भायर सोदतली. सामार्याच्या दोंगराचेर आनी एक पावट तूं धाकां मोळो लायतली. वंपी वंपून गेले ते आपले फळ भोगूंक येतले. असलो दीस येवचो जालो की राखणदार एफ्रायमाच्या दोंगरार बोबाट मारतले. उठात, सियोनार चडून वचुया. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा सोशें या. सर्वेस्पोर अशें सांगता, जाकोबा खातीर कुशालकायेन ताळयो मारात. राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांक जयजयकार करात. पोरगोठात, वाकाणात, आड्डून म्हणात. सर्वेस्पोरान आपले पोरचेक सोडयली. इस्रायलाचो उरलोलो जोमो तो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो बाप, जसो गवली आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. सगळीं म्हणुया. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पोराचें उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या जुव्यांक अशें सांगात, तोच ताका जोमाक कोत्ता. जसो गवली आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच तो ताका राखता. जबाब. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता.
सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो, बोलीस राजाच्या चोपक्यांतलो ताका सोडयलो. सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोशान बोब मारतलीं. सर्वेस्पराची उत्तम वंदना भोगूंक जम्या जम्यांनी लोटोन येतलीं. सभाव जसो गोवली आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां संतोशान नाचतलीं. तरणाटे आनी म्हातारे बरोबर आनंद भरीत आसतले. तांचें रुदन सोंपोवन तांकां दितलो संतोश. तांकां बुजयतलो आनी दुखाचे बदलेक दितलो कुशालकाय. सभाव जसो गोवली आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. उद्गार एक व्हड प्रवादी आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसू. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान कडसरून गेलो. आनी खानानचे एके बायलेन त्या प्रांतांतली येवन अशी उयेल मारली, सायबा दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. म्हजे दुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कर आनी धाड, आनी ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परतीपाळून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलोल्या शेडयां सोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सोरपटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्याचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. ताणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोरनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परतीपाळून जेजून तिका म्हणलें, आगे व्हड तुजो भावार्थ. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमी साल्वादोर सायबाची परब समोरमतना आयचो हो निमाणो दीस. आनीक आयज आमी ह्या विशयाचेर नदर मारता, नियाळ करता. देवाची पेखवणी आमी घेवया आनी क्रिस्ताक आमी साक्षी जावया. प्रितीच्यानो, आयच्या संवसारांत आमी नदर मारल्यार आख्खो संवसार
गायाळ जाल्लो कसो आमकां दिसता. एके भाशेन मनीस सामकोच गायाळ जाला. आनी हे गाये कोण करूंक शकतात काय? पयले सुवातेर जायतेच पावटी मनीस आपल्याचेरूच तो गाय करूंक करता. आनी कशें जायते पावटी पातकी जिविताक लागून जायते पावटी तो वायट रस्तो दवरता आनी ह्या पासत तो आपलो जीव फोंडान घालता. जायते पावटी दुसरो लोक आमच्या जिवितांत घाये करतात, आमकां गायाळ करतात. आनी कसले घाये तर हे? जायते पावटी घरकान बरो संबंद दवरिनात. आवय बापूय आनी भुरग्याचें हें नातें बरें आसना. तेन्ना जायते घाये आमी सोंसता. भुरगीं आवय बापायक मानान रेस्पेदान लेखिनात. जायती व्हड दूख आमकां भोगता. कोण एकलो बापूय प्रितीच्या भावा भयणानो जेन्ना आपले दोग पूत आपल्या पोटाक लागून पयशिल्ल्या गांवांत गेले, तांकां आपल्या गांव घरा येवंक जावंक ना, आपल्या माय पायची सेवा करूंक ना. आनीक असल्या अडचण्यांनी प्रितीच्या भावा भयणानो तांचो हो बापूय निराशीपणान वेता, निराशीपण भोगता आनीक आत्महत्या करता, आपलोच जीव तो काडटा. जायते पावटी प्रितीच्यानो आमच्या ह्या सामाजीक कारणाक लागून, परिस्थितीक लागून आमच्या जिवाक जायते घाये पडटात. समाज जायते पावटी आमकां दुसरे नदरेन पळयता. कोण पेखयतलो हे आमचे घाये? प्रितीच्यानो आमचो जबाब फकत जावन आसा जेजू. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारल्यार ही खानांची ओस्तोरी जेजूक विनंती करता, जेजू तूं म्हजी दुवेक बरी कर. आनी प्रितीच्यानो आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारल्यार 3 स्वभाव आमकां मेवतात. We find 3 different types of attitudes. पयले सुवातेर जेजू जेन्ना ही वस्तोरी विनंती करता, जेजू फकत वगोच रावता, कांयच एक उतर तो तोंडांतल्यान काडिना. कसलें दूख ती वस्तोरेक भोगतलें जायत. दुसरे सुवातेर जेजूचे शीस ते खिंटात, तांकां तिडोक मारता हे वस्तोरीची, कित्याक ती तांची फाट सोडिना. आनीक ते जेजूक म्हणटात तिका बेगीनूच धांवडाय, आमकां नाका ती. तिसरे सुवातेर जेजूचो आनी एक स्वभाव आमकां मेवता. जेजू म्हणटा म्हाका फकत इस्रायेलाच्या गायाळ जाल्ले पोरचेक म्हाका बरी करूंक धाडला. कसलें दूख हे कानांचे वस्तोरेक जालें जायत. आनी मागीर जेजू परत म्हणटा एका भुरग्याचें जेवण आमी भायर काडून सुण्याच्या पेट्यांक आमी उडयनात, पूण थोडी आसतना ही ओस्तोरी म्हणटा जोरी तर ही सुणी दोनयाच्या मेजा लागीं ती आसात जाल्यार आनी जेवण थंय पडलें जाल्यार ही सुणें खातात. प्रितीच्यानो जेजूक हे ओस्तोरेचो भावार्थ बरो मानवता. ह्या शिव वर्तमानांत
हातूंतल्यान आमी कितें शिकूया प्रितीच्या भावा भयणानो? ही वस्तोरेन सगळें ओगेपणी सोंसलें. आपलो विस्वास जेजूतायन तिणें उणें करूंक ना. तिणें आपलो विस्वास जेजूताय थीर दवरलो. तर ह्यो स्टोरी आमकां आयज कितें शिकयता? पयले सुवातेर ती आमकां सांगता की जेजू आमकां खऱ्यांनीच पेखवणी दिता. दुसरे सुवातेर आमच्या जिवितांत कश्ट त्रास येतना आमी आमच्या जिवितांत निराशी जावचें न्हय. तिसरे सुवातेर आमी आमचो भावार्थ जेजूचेर थीर दवरुया. आनी हेंच प्रितीच्या भावा भयणानो आमकां पयलें वाचप सांगता की देवान आमचो सासणेक मोग केला. तो आमकां कधीच सांडचो ना. तो आमकां सदांच सुरक्षीत दवरतलो. तर आमकां कितें जाय? आमचो भावार्थ जेजूताय थीर दवरूंक. आनी हेंच आमी आमच्या साल्वादोर सायबाताय आमी मागुया. सायबा, आमचें जिवीत घायाळ जाल्लीं आसा. तर तुजेर हो आमचो थीर भावार्थ दवरून तूंच आमकां ह्या आमच्या जिविताक पेखवणी फावो कर. दाना तोयरेचे वेल्यार गीत घेवया C15 पेज नंबर 34. मोच्या बाबडेनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवपाक मानता असलें जावन म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसून जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ती बले वरवीं आमीच तुका सदांच ओपलेलें बलिदान जावन निर्भी त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक बाळगता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासिया. वयवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर काल्यान सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरवता. जीव वाडतान ताचे पुनर्जोत परगट्टा तीर परवाशान ताचे मोहिमेक येण्याक उतरकता. दिकुना देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. पापाक रस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयाव जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली कनोफेन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराळाचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते भरावतले हे म्हज्या उगडासाक करात. पावाडताचो गोट परगोटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीप्रेम उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई संगाती बागिवोन जुजे तिचो पोती बागिवोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक. आमेन. आमच्या सोडवंडराच्या आदल्या मनान धरून जे शिकयल्ले मागणें सगळें बावडतानुसार या. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताणीन पडोव दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निभार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निभार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू कृष्ण परवाशान त्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत व्हरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थी दीस घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तेका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. सोमयाची शांतीच नकाल तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता चिकडा रगतान सिंग येता जोडटे आनी कासडीन सांग पूण तुज्या काकुतीन आमच्या आत्म्याक तुसकडी भलायकी नकत दी.
जेजू ह्या उड्याच्या रुपान आसा तो बदलून जेजूचें मांस ह्या वेळार जाला ताचेर आमी भाट धरुया तोच तो साल्वादोर साहेब संवसाराचो सोडवणदार पाठशे आनी धोनी सगळ्या आमच्या काळजांनी शांती आनी समाधान येवंक ताच्या जेवणा पयल्यान ती सगळीं सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका स्तरान म्हाका भलायकी मेळटली ओत्मीक कुमन्यावचे मागणे मोजाची सू बो पोवी संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुज्या बो ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका आमेन मारयेचें तोस गीत प्रतिगान म्हणया सर्वेस्पर देव ताका ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन दितलो आनी तो जेकोबाच्या घराण्याचेर सासनाच्या सासना रात चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना सर्वेस्पर देव ताका ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन दितलो आनी तो जेकोबाच्या घराण्याचेर सासना रात चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना प्रार्थया देवा आमच्या मोगाल बापा
ह्या स्वर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. स्वर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणे सुखाक आमकां पावय. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सगल्यांक तुमकां म्हज्या मोगाच्या सालोयकार फिरगोसकारांक हांव हॅपी वेस्पस म्हणटा. फादर झेरीन हांव हे वेस्पस आमी केला आनी तुमचे पासत मागला. सगळे आमचे कुटूंब मोगाचे मागण्याचे जावनी आनी सगळ्या संवसाराक साल्वादोर साहेबान शांती हाडूंक म्हूण मागुया. सगल्यांक आनी एक पावट हॅपी वेस्पस म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार.